हाय फ्रेंड्स, सगळीं कशें आहाय? हांव आहा बरें. आनी हांव आयज न्हू तुमकां पातफणस ब्रेड फ्रूट ओके तो करून दाखयता. आनी हांव कितें करून तो दाखयता तुमकां. हांव न्ही तेजे हाफ हेजो मसाला फ्राय करता आनी हाफ हांव कालदीन करता. कालदीन म्हणजे रोस कालदीन. आमी रोस म्हणटाय, थोडे लोक रोस म्हणटा, थोडे लोक कालदीन म्हणटाय तशें करून. ओके, आतां हांव तो मसाला काडटो दाखयता तेका आनी मागीर पील कोतोलें कुडके करून दाखयता मागीर. हांवें कोथबीर घेयल्या 1 टेबल स्पून सुकी कोथबीर आनी हळदी पीठ घेयला. इल्लीशी हांवें तिकी घेयल्या, ती रावंड तिकी, तेका लागून ती रोल जाल्या. ओके, आनी 5-6 कालाफूर घेयलें, इल्लेशें जीर घेयलां, 5-6 मिरयां घेयलें, 5-6 लसूण बोय घेयल्या आनी इल्लोसो आल्या घेयला आनी इतली हांवें सोय घेयल्या. हो मसालो तितून वांटून तें हांव बारीक कोतोलें, तितून बारीक कोतोलें. मागीर हांवें ही सोय घेयल्या, तेजो हांव रोस काडटोलें, हे सोयेचो हांव रोस काडटोलें आनी ते मसालो अंटपा लागून हांवें तें हें घेयलां. ओके, आनी मागीर हांव तुमकां हें वांटून कोन्न आनी तो सोलून कोन्न दाखयता. न्हू हेजें हाफ कोता. ओके, आनी हाफ कोन्न हें हाफ हांव हेज्यान कोतोलें, एक हाफ हांव क्यूब कोन्न कोता आनी कालदीन करपाक रोस. ओके, मध्य आहा तो काडपा जायो तेजो. मदीं देठ काडून ते अशें करून क्यूब कोता. हे कालदीन करपाक क्यूब केले. ओके, ते मिठा उदकां घायला काळेपणा जावपाक. आनी ह्यो आहा तो न्ही हांव अशें करून स्लायस मान फ्राय कोता. तेजे मोदें आहा तो देठ मागीर हांव काडटोलें. आतां न्हू मुगेले कातून जालें, हांवें अशें करून स्लायस मारला आनी अशें करून क्यूब करून घेयले. ओके, आतां हांव तेका फोंड मारपा पासत हें एक पियाव घेयला आनी तें हाफू घेतोलें टोमाट. एक चिली घेयल्या आनी एक चिली न्हू हांवें तितून वांटपा घायल्या, म्हाका सांगो उगडासूं ना, आनी सुकलो एक. ओके, आतां हांवें कातून हांव फोंड मारपाक पासत कातोता. हे हांवें न्हू मसालो घालून हांटून काडटें सोय आनी हो धाटे रोस आनी हो पातळ रोस. ओके, तें आतां हांव फोंड मारपा वयता. आतां न्हू कायल्या हांवें दवरची तापोवन घेयल्या आनी तेल घाता. आतां हांव न्हू पियाव घाता. आतां न्हू हांव जिते सांगा न्ही सुकलो सांगा आहा ती घाता आनी टोमाट मातशें आनी मातशें भाजत तरी टोमाट घातलें. आतां न्हू हांव तितूंक हें टोमाट कातलो तें घाता आनी टोमाट मातशें भाजतरी हांव मसालो घातलो आनी आतां मातशें भाजून घेता. आतां न्हू मसाला रोस केलो पडे हांवें काडो पडे मसाल्या सोय हांटलो पडे ती घात तितून. तितून मातशें भाजून घेतो कित्याक तो लसूण मसालो बी आहा न्ही, तेका लागून मातशें तो भाजल्या मातशें तेजे फ्लेवर अशें करून भाजून येता तेका लागून. आनी मागीर हांव तो रोस घाता, पातळ कालतो रोस घाता. आनी केन्नाय न्हू एक एक पाटी चड म्हणजे ऑर्डरी बी म्हाका बी आहा आनी कितें आहा जाल्यार न्हू
हो मसाला आहा तो न्ही रोसान पातळ रोसान हाटिता हांव घरा खावपा न्ही आनी थोडो असो म्हूण हांवें अशें करून केलो नाजाल्यार हांव पातळ रोसान तें हांटून घेता ओके आतां हो रोस घालतो जाता तितून तो मसालो भाजून येयलो तो पातळ रोस आहा तो घालून शिजयता आनी मागीर तितून हें घाता पातमुळोस हे रोसान शिजयता आनी तो दाटे आहा तो मागीर शिजोवतरी घातोलें आनी हांव तितून इल्लेशें मीठ उडयता मीठ घायन म्हणटरी न्हू मागीर धांपून हांव तो शिजयतलें तें खरकोत येयला खरकोत येयला तेदोन हांव खरक्यात येयला तेका खरकोतो आतां हांव तें हें घातां ब्रेड फ्रूट क्यूब्स आहाय ते घात तितून आनी शिजोल तशें मागीर पातळ दाट रोस दवरला तो घातोलें आनी तितून न्हू तुमी टेस्ट करपा जाय तीख जाय आनी कितें जाय इल्ली साकर जाय जाल्यार कोण घाताय नाजाल्यार हांव तेशें आतां साकर घालपा ना हेजेरूय टेस्ट कोतोलें आनी हातूंत सगलें दाखयलें तेजेरूय हांवें हेचोय घायला ओके आतां न्हू तो शिजोन येयला तो मोव जावन येयला अशें करून तो पिल म्हणटरी कोटा मोव जाल म्हूण आतां तितून हांव हो तो धाटे रोस घातां धाटे रोस आहा तो घातां आनी तुमगे टेस्ट करपाचो मुगले मीठ बीठ सगलें सारकें आहा टेस्ट केलां हांवें आतां तितून इल्लीशी साखरे पोंत उडयता मातशें येस येता टेस्ट दुसरो इल्लीशी चड न्हू थोडीशी हाफ टी स्पून देखून न्हू चोय आतां म्हणू मुगेलो दोट्या रोस घालन ते खरकोत येयलो आनी चोय शिजपा लागलो ओके आतां हांव तें उज बंद कोतां आनी धांपून दवरता आनी मुगेलो हेजो रोस रेडी जाला पातपणसाचो आतां हांव ब्रेड फ्रूट हें तोडूंक वयता ओके आनी न्हू मुगे न्हू हितू दीस विडियो काड आसता बंद आहलो न्ही तेदो मुगे मायक दोन आहले मोकोडे दोनीय मायक पिड्यार जाले आनी पयर हांवें विडियो काड तेदोना तेजो मोदें मोदें वॉयस येवं ना तो मागीर हांवें बॅकग्रावंड दिला ओके आनी तेका लागून आतां हांवें ऑर्डर केला आनी वो हांवें आतां मायक नासतना केला सगळे आवाज बावाज येतलो मातशें समजून घेवचें ओके आतां न्हू हें फ्राय करपा पासत न्ही 2 तांतीं घेयलें आनी इल्लेशें मिठा उडयलें हें तें भायर उडयलें ओके तुमकां जाय तितलें तें मिठा चोयन तुमी घालपाचें आनी आतां तितून हांव हळदी पिठो आनी तो गरम मसाला घातां हांव आतां न्ही हळदी पीठ घातां गरम मसाला घेयला 1 स्पून असो हांवें चिली पावडर घेयला कित्याक आमी चड ती खायना न्ही तेका लागून आमी लायट घेयला ओके तुमकां जाय तुमी ती खातो त्या प्रमाणे तुमी घेवचो आनी हांव तें एक बीट कोतां आनी तितूंकूच लायन हांव तो हें कोतां मसालो लायता आतां न्हू हांव तितून कायल मुगेली तेल घायलें आनी आतां न्हू हांवें केलां आनी हांव न्ही तांतयेन आनी मसालो लायन फ्राय कोतां हांव हें रुलां लायना तुमकां जाय जाल्यार तुमच्यान रुलां लावपा जाता हांव अशें करून प्लेन फ्राय कोतां आतां न्हू हें मुगेलें अशें करून फ्राय करून जालें तें हांव काडटा अशें करून तें बीस अशें करून दवरपाचें ओके
मुगेले ब्रेड फ्रूट फ्राय करून जाले. आता आमी जेवपाया. आतां न्हू हांव हाचो हें रोस केलो तो पयलीं घेता. रोस ओके. आनी आमत न्हू हे ब्रेड फ्रूट घेयला. ओके. आनी तोणोक हेजें मोडश्या नुस्त्या केलो हांवें. नुस्त्या फ्राय केलां मोडश्याचें तें घेता. ओके. मोडसो आज हांवें कुसोराक कोडी केलो ना. एक कोडी हांवें जेयता कित्याक म्हाका ऑर्डर बी आहाय. तितूंकूय ते ऑर्डरीकूय हाडूंक जाय. मागीर हाडटलें. जेवपाया फ्रेंड. थँक यू फ्रेंड. बाय फ्रेंड. मुगे रेसिपी ट्राय कराय. ओके बाय.